सर्वेस पोराक ताका लावाड्या महिमा ताची गाजोवया वैभव ताचो प्रगट्या वंदिया सर्वेस पोराक ताका लावाड्या महिमा ताची गाजोवया वैभव ताचो प्रगट्या गीताचे गाव्या मधुर नादान गाव्या स्तुती ताची उल्हासान बाप तो सर्वांचो मोगान आमकां पोसो बाप तो अधीक मोगाचो वंदिया सर्वेस पोराक ताका लावाड्या महिमा ताची गाजोवया वैभव ताचो प्रगट्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो हर एका सोनवारा आमकां एक जावचो अनुभव हांगासर तुमकां तशेंच आमकां ह्या जागांक आनी तो अनुभव जावन आसा आमी कुमसराक येताना सबार जाणां तुमी कुमसराक येतात कुमसराकच म्हणून हांगा तुमचें काम खंय सोडून पयस ताण हांगा येतात कित्याक देवाची कृपा ताचे बक्षणे आमकां मेळटा म्हणून आमी जाणा आनी आयच्या वांजेलाच्या वाचपान आमी आयकता कशें जेजू ताची दयाळाय दाखयता गे म्हणून एका विधव स्त्रीयेक तिचो एकलोच पूत विधव स्त्री एकलोच पूत म्हळ्यार तो पूत देवादीन जालो म्हणटाना मेलो म्हणटाना तिका आदार जावचो कोणी ना विधव ती आनी आतां पुती मरतना कोणी ना आनी तसल्या विधव स्त्रीयेक जेजू कठीण एका विचित्र रितीन म्हळ्या बरी दयाळाय दाखयता कशें तिच्या त्या देवादीन जाल्ल्या पुताक तो जिवंत उडयता आनी ह्या वर्सा दयाळ्याच्या वर्सा आमी देवाच्या दयाळ्या विशयान चड चड नियाळ करून आयल्या खंडी जावन हो नियाळ आमकां एका रितीची बुजवण दितलो कित्याक ह्या नियाळूर आमकां समजता देव आमकां सोडून घालिना आमच्या कश्ट वेळार देव एक ना अनेक रितीन तो पावता आनी त्याच संतोशान त्याच उपकारी काळजांनी मनोभावान आमी ह्या देवाच्या आल्तारी बोंदणी येता देवाक आमी अर्घ दिवंक फावो आनी खंडी जावन आमी देवाक अर्घ दी जाय कित्याक आमच्या जिवनांत आमकां कश्ट आयल्या वेळार एक ना एक रितीन देव आमकां सांबाळटलोच ताचेर आमी तो भरवसो दवरया आनी देखून आतां ह्या आल्तारी बोंदणी आमी जमल्या वेळार देवाक अर्घ दिवन ताणें केल्या उपकारांक आमचे उपकारी मन दाखोवन आमी ताका अशें स्तुती करतना आमची अस्कत काळजां आमची अस्कत कुडी ताका आमी समर्पिया आमचे मनशा सैम थोडे फावटी आमकां ताचेतान पयस व्हरता थोडे फावटी आमच्याच बोळाचेर सत्तेचेर आमी चड गमन दिता आमी पोंदून रावता तशें केलां जाल्यार आमच्यो थोड्यो ल्हान ल्हान चुकी आमी वळखून घेवया आमच्या पातकांचे बक्षणे मागया आनी अशें नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान फावो तेवरी भेटोवंक आमी आयती जावया सर आमची पातकां वळखून घेवन बापालाच्या बक्षणे मागून सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनां चिंतून तोंडां सारून वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसून केवळ सुद्दां सांगपाक म्हणीर सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पजोदा देव आमची एकाकृत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन.
frutka Semia ka frutka Krista ka frutka Krista ka frutka Semia ka frutka Semia ka frutka महिमा देवा ओसकी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत तू बापाच्या उच्चाक बसताय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थूया देवा आमच्या दयाळ बापा बरे आसा ते सगळे तुझे स्थान उपजता तुझ्या मनासारखे आम्ही चिंतूंक जाय ते तूं आमचे मतीन घाल आणि तशेंच करूंक आमकां आदार दी हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन रायाच्या पुस्तकांतले वाचप थोड्या काळा उपरांत घरची येजमान जावन आसलेले ते स्त्रियेचो पूत पिड्यान पडलो ताची पिडा इतली कठीण जाली की ताचो श्वास बंद जालो तेदना तिणें एलियाक म्हळें देवाच्या मनशा तुवें म्हाका अशें कित्याक केलें म्हज्या पातकांचो म्हाका उडास करूंक आनी म्हज्या पुताक जीवशी मारूंक तूं म्हजेशी आयलाय ताणें तिका जाप दिली तुज्या पुताक म्हाका दी ताणें ताका तिच्या उस्क्या वयलो घेवन आपूण रावतलो त्या वयल्या कुडाक व्हेलो आनी ताका आपलेच काटीर दवरलो ताणें सर्वेस्पराक बब मारून म्हळें सर्वेस्परा म्हज्या देवा आपल्या घरांत म्हाका आसरो दिता ते विधवीच्या पुताक जीवशी मारून तिका दुकांत घालूंक तूं कुशी व्हरताय उपरांत तो 3 फावटी भुरग्याचेर आड पडलो आनी ताणें सर्वेस्पराक बब मारून म्हळें सर्वेस्परा म्हज्या देवा ह्या भुरग्या थंय जीव पाटी येसो कर सर्वेस्परान एलियाचे प्रार्थन आयकलें भुरग्या थंय जीव पाटी आयलो आनी तो परत जिवो जावन उठलो एलियान भुरग्याक वयल्या कुडांतावन सकला घरांत हाडलो आनी ताका ताच्या आवयक दिलो एलियान तिका म्हळें पळय तुजो पूत जिवो आसा स्त्रियेन एलियाक जाप दिली आतां जाल्यार तूं देवाचो मनीस
आनी तुज्या तोंडान तावन सर्वेस्पराचे उतर भायर येता म्हूण हांव खरेंच जाणा. देवाचें उतर हें. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवडले. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवडले. हांव तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवडलो. म्हज्या दुस्मनाक म्हजेशी उल्हास सोडले नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलो. पोंडाक वचोंक सोडिनासता नव्यान म्हाका जीव दिलो. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवडले. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्गां दिवन हरसिया. ताचो राग घडयेन निवता, पूण ताची दया जीवनभर बाळटा. सगळी रात सरी दुकाने काडूंक पडली तरी पांत्यार खालसान उल्हासू देऊन येता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवडले. सांपावलून गलतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली ती सुवार्ता मनशांतावन उपजल्ली न्हय म्हूण तुमी समजा जाय. कित्याक म्हाका ती खंयच्याय मनशांतावन मेळिल्ली न्हय. कोणीय म्हाका ती शिकयल्ली न्हय. बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडापी केल्ली. आनी हांव जुदेव शास्त्रा प्रमाणे जियेतलो तेन्ना हांव कसो चलतलो ते विशीं तुमी आयकलां. कितल्या भिरांकूळ तरान हांव पवित्र सभेक दग दितलो आनी तिची देसवाड करूंक सोदतालो. तशेंच म्हजे परचे मदें म्हजे प्रायेच्या जायत्या प्रास चड हांव कसो जुदेव शास्त्रान प्रवीण जालो आनी पुर्वजांचे संप्रदाय सांबाळून धरचे उर्बेंत हेरां सकटांक लजेक घालतलो. हें सगळें तुमी आयकून जाणात. पूण हांव जल्मोन आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताचे साकरेक आपयलो. आपल्या पुताक हेर जातींच्या लोकां मदें परगट करचे खातीर ताका म्हजे थंय ताणें उगडापो केलो. ह्या वेळार हांवें खंयच्याय मनशा लागीं आलोचन घेतली ना वा म्हज्या आदीं धर्मदूत जातेल्यांक मेळोवंक जेरुसलेमाक हांव गेलो ना. बगार तक्षण हांव अरबिस्ताना गेलो आनी उपरांत दामास्काक फाटीं आयलो. 3 वर्सां उपरांत केफसाची वळख करचे खातीर हांव जेरुसलेमाक गेलो आनी ताचे सांगाता 15 दीस रावलो. थंय सोम्याच्या भावा जाकोबाक एकल्याक सोडल्यार दुसऱ्या खंयच्याय धर्मदुताक हांवें पळोवंक ना. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia.
और एक प्रवादी आमचे मध्ये उठला देव आपले परजेची भेट करूंक आयला और एक प्रवादी आमचे मध्ये उठला देव आपले परजेची भेट करूंक आयला Alleluia, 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 Alleluia. सर्वस्पोट तुमची सोवे आसू तुमची सोवे आसू लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या हाचे उपरांत जेजू नाईन नावाच्या एक शहराक गेलो ताचे शिस आनी वोडयेक लोकां जुमोय ताचे संगता गेलो शहराच्या दारवट्या सरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हणून भायर व्हरताले मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत ती एक विधव शहरांतल्या लोकांचो ओडेक जमो तिचे सांगाता आसलो सुमयान तिका पळयतच ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें रडा नाका म्हणालो तो तिका आनी मुखार सरन तुंबाक ताणें हात लायलो खांदेली थंयच उबे रावले तवळ जेजून म्हळें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तवळ मेल्लो उठोन बसलो आनी उलोवंक लागलो जेजून ताका ताच्या आवय अधीन केलो समेस्तां भियेलीं आनी देवाची स्तुती करन म्हणाली ओडेक प्रवादी आमचे मदें उठला देव आपले परजेची भेट करूंक आयला जेजू विशयांतली ही खबर सगळ्या जुदेयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता मोगाळ भाव भयणीनो आईच्या पहिल्या वचपांत तशेंच वांजेलाच्या वचपांत आमकां लागीं लागीं एकाच नमुन्याच्यो काणयो आयकूंक मेळटात पहिल्या वचपांत रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप तें 17व्या अवस्वरांत 17व्या वळींतावन जारेफाची स्त्री तिचो पूत देवाधीन जालो आनी त्या वेळार एलिया प्रवादी तांगेर आशिल्लो दुखडोसो वेळ तो आनी ती स्त्री गाभारली आनी निजाय किंवा देवाचो मनीस घे म्हणून तिणें बसो दुबाव चिंतलो आसलो आनी त्या वेळार हो पूत अशें मेल्ल्या बरी जालो आसता प्रवादी सची दावन येता म्हणटा अशें कित्याक करताय पूण एलिया प्रवादी भियेना ताका देवाचेर भरोसो आशिल्लो आनी देखून तुज्या पुता म्हाका दी म्हणटा तो आनी ताच्या कुळा व्हरता आनी ताका ताच्या मनशार दवर ताचे वयर तो पडोवन तो देवा लागीं परतता ह्या भुरग्याचो जीव पाटीन दी हांगासर कितें घडटा हांगासर एलिया प्रवादी देवान नेमियरलो प्रवादी तो बळवंतो सत्यवंतो पूण ताका ह्या भुरग्याचो जीव पाटी दिवंक जाता की जायना तो ह्या भुरग्याक जीव पाटी दिवंक शकना तो देवा लागीं मागता मात आनी ताणें मागले देव दितलो म्हूण तो बरो आसता आनी अशें ताणें मागल्या वेळार देव ताचें मागणें आयकता म्हूण आयच्या पयल्या वाचपात आमी आयकलें असलेंच आनी एक घडीत आमकां रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 4थ्या वाचपरांत थंयसर शुनेमाची स्त्री म्हणून आनी एकली स्त्री तिसोय पूत लांब खाणी ती रायांचे दुसऱ्या पुस्तक 4था वाचवार वड 32-27 पर्यंत एलिशा घरांत आयलो तेन्ना मेल्लो भुरगो ताचे खाटीर दवरलेलो ताणें देखलो तो भितर सरलो आनी आपणा आनी भुरग्या फाटल्यान दार धांपून ताणें सरस्परा कडेन मागलें उपरांत तो खाटीर सोडून भुरग्याचेर हात पडलो ताणें आपलें तोंड ताच्या तोंडाचेर आपले दोळे ताच्या दोळ्यांचेर आनी आपले हात ताच्या हातांचेर दवरले
एलिशा भुरग्याचेर आड पडलेलो आसता भुरग्याचे कुडीक ऊब आयली. एलिशा उठलो, कुडांत भोवलो आनी पाटी येवन परत भुरग्याचेर आड पडलो. भुरग्यान 7 पावटी शिंक्यो मारल्यो आनी आपले दोळे उक्ते केले. एलिशान गेहाजीक आपोवन म्हळें, सुनेमाचे स्त्रियेक आपय. ती आयली आनी एलिशान तिका म्हळें, तुज्या पुताक घे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आता आमचे कोणी मेल्ले मनीस जिवंत जाताना आमकां खंडीसान संतोश जातालो आनी हे ल्हान भुरगो अशें एका आवयस एकलोच पूत जाल्यार आनीकय चड संतोश. आनी तशें आसतना खंडी जावन हांगासर त्या आवयान एलिया प्रवादीच्या वेळार तशेंच एलिशा प्रवादीच्या वेळार ह्या दोगांय आवयांक खंडी जावन चड आनी चड संतोश जालो आसतलो तांचे भुरगे फाटीं जिवन जाल्ले पळोवन. पूण हांगासर दोगी प्रवादी एलिया तशेंच एलिशा जावंक इस्रायलाचे नांवार्थी प्रवादी ते तांणी असले अशें केलें वय. पूण असले तांणी तांच्याच सक्तेन केलें न्हय, तांच्याच बळान केलें न्हय. ते तांचेच जावन तांणी ह्या भुरग्याक जीव दिलो न्हय. दोनी कडेन आमकां वाचूंक मेळचे एकाच रितीचे ते उतर. एलिया प्रवादी भुरग्याचेर पडोवन तो मागता, एलिशा तशेंच करता. पूण वांदलाच्या वचपांत आमकां कसलो व्यत्यास पळोवंक मेळटा. वांदलाच्या वचपांत जेजू तरणाट्याचेर पडोवन ह्या देवा बाबा लागीं मागोवन ताका जिवन करिना. वांदलाच्या वचपांत कितें आयकता आमी? जेजू तरणाट्या म्हणटा, तरणाट्या तुका हांव सांगता उठ. आतां आमचे पैकी कोणी मेल्या उपरांत आमी उलयलीं उतरां तांकां आयकूंक जाताय? तांकां आयकूंक कान आसा ते ना, कान आसात वय पूण तांकां ते आयकनात कित्याक ती मेल्यात. पूण हांगासर हो मेल्लो मनीस जेजूचें उतर आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मेल्ल्या मनशाक आमी उलयलें आयकना, मेल्ल्या मनशाक तांचे दोळे उक्ते तांकां पळोवंक दिसना, मेल्ल्या मनशाक सोलोंक आनी हातान काम करूंक जायना. पूण हांगासर जेजून ह्या मेल्ल्या तरणाट्याक सांगतना तो मेल्लो मनीस आयकता मात्र तो जिवन जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर एक विशय आमकां पळोवंक मेळटा भावा भयणीनो, आनी तो जावन आसा देव आमकां जीव दिता म्हणून. आमकां जीव दिवचो देवान. एलिशा प्रवादी मुखांतर तशेंच एलिया प्रवादी मुखांतर तांचे मुखांतर ह्या भुरग्यांक ताणें जीव दिल्लो. आनी आतां जेजू ताचेच सक्तेन तो जीव दिता. म्हणजे जेजू खाली प्रवादी मात्र न्हय, तो प्रवाद्या पैकी वरतो, तो देवाचो पूत. तो देवाचो पूत म्हणून हे गणित आमकां स्पश्ट करून दिता. पोरण्या तेस्तामेंतांत त्या प्रवादी पैकी वरते प्रवादी एलिया आनी एलिशा जाल्यार तांच्याची वरतो जेजू. कित्याक जेजू आपल्याच सक्तेन आपल्याच उतरान एका तरणाट्याक जीव दिता. तुमी बुद्धा विशयान एक काणी आयकले जावंक पुरो. बुद्धा अशेंच ताचे उतर प्रकट करून आसतना ताचे शिष्य सांगता भोंवन आसतना एक दीस एकली स्त्री ताचे लागीं उपकार मागोवंक आयली खंय. ती सोय भुरगो मेल्लो म्हणून, म्हज्या भुरग्याक जीव कर म्हणून. त्या वेळार बुद्धान तिका तिच्या पुताक जीव करचे पयलें बुद्धान तिका सांगलें खंय, तूं खंयच्याय एका घरा जर तर कोणी मोरोंक ना जाल्यार त्या घरचो इल्लोसो एक मूठ तांदूळ हाडणे म्हणून. त्या घरचो एक मूठ तांदूळ हाडणे म्हणून. आतां ह्या बायल मनशाक विचित्र दिसलें, तिका जाय तिचो पूत जिवन जावं. आनी बुद्धा म्हणटा खंयच्याय घरा वचून त्या घरा मोरूं ना जाल्यार त्या घरचो एक मूठ तांदूळ हाडणे. खंयच्या घरा मोरण जावना त्या घरचो. ही गेली एका घरा गेली, विचारलें तिणें तांदूळ विचारलो. त्या वेळार ते म्हणाले ना आमगेर अशें आमचो आप सरला. आनी एका घरा गेली व्हडली माय सरल्या. आनी एका घरा गेली आमचो पाव सरला. आनी एका घरा गेली मांव सरला. हरी एका घरा एक ना एक मनीस मेला म्हणून. ही निराश जावन फाटी आयली. निराशेन फाटी येवन बुद्धा कडेन म्हणाली. बुद्धान विचारलें तांदूळ हाडलाय? ना. कितें हाडूं न्हय? हरी एका घरा एक एक मरण जालां, एक एक मणी जाला म्हणून. तर बुद्धा म्हणालो खंय, तर तुवें तुजो पूत मोरोंक आसा म्हणून तुवें स्विकार करचें बरें म्हणून. आतां बुद्धान ताका कित्याक जिवन करून म्हाका हांव जाणा. पूण बुद्धा म्हणालो हरी एका घरा हरी एक लागी मरण आसा म्हणून. पूण हांगासर जेजू तशें करिना. जेजू त्या विधो स्त्रियेक दयाळाय दाखयता. कित्याक ती विधो तिका आदार दिवचो कुमो कसो दुसरो कोणी नातुरलो.
आता विधव स्त्री एका समाजात स्थान असना मान असना धैर्य असना कित्या एक सुरी ती आसतली आता एक सुऱ्या स्त्री एक आसतो एकलो पूत तस्सो मरण पावस जाल्यार तिका आधार कोण आनी देखून आयच्या वांद्याच्या वचपान पयल्या स्वतर आमकां पळोवंक मेळटा जेजूची जी दायाळाय तिचे रडणे पळोवन जेजू कणवळ्यान भरलो म्हणून वांद्याला आमी आयकले मोव वाळलो तो आनी हो असलो मोवाळ जेजू आमचे दूख खंडीत जावन जाणा सबार पोटी आमी सबार कश्टांनी आसा आमकांय कश्ट येतात आमकां तरावळ कश्ट येतात आमच्या कुटुंबांत अवचित मरणां जातात आमच्या कुटुंबांनी नश जाता आमकां नाना तरेचे कश्ट मेळटात आनी अशा दिसांनी आमकां थोडे थोडे सावन येतात देव आमचे मागणे आयकता की असले सवाल आमकां खंडीत जावन दोसतात आमकां कित्या देव अशें परीक्षा करता की म्हणून देव आमची परीक्षा करता जावंक पुरो थोडे फावटीन देव आमची परीक्षा करता जाल्यार ती आमच्या बऱ्याक कसो करता आसतलो कित्याक देव आमकां कितें बरें न्ही म्हूण जाणा थोडे फावटी आमकां येवचे कश्ट आमच्या बऱ्याक पडटात आमकां ते कश्ट येताना समजना पूण ते कश्ट आमी सोसून जाल्या उपरांत आमकां कळटा हे कश्ट आयले आमच्या बऱ्याक म्हणून आमकां थोडे फावटी पिडा येता आनी पिडा येताना पिडा सोसून आमकां कश्ट मारतात खंडीत जावन पूण पिडा येवन जाल्या उपरांत तेन्ना आमकां कळटा कितें आमकां ती पिडा आयली म्हणून भाव भयणीनो अशें आसतना थोडे फावटी आमकां येवचे कश्ट देवाची दयाळाय आमकां दाखयतात देवाची मांडावळ आमकां ती कळयतात तुमी जाणात पयलें हांव सुशेगाद आसलो खंय पापुआ न्यू गिनीन थंय सेमिनारी शिकोवन आसलो आनी म्हजें काम तें हांव ताचे शिकोवच्या खातीर तरबेती जोडिल्ली सर्ती शिकापी म्हाका फाव केले म्हज्या वडिलांनी म्हाका सर्ती शिकपा धाडलें आनी अशें संतोशान हांव आसलो पूण भाग्यवंत हप्त्यान रामाच्या आयतारा म्हाका मिसा वचूंक जावना इल्ल्या कश्टांनी म्हळ्यार मिसा गेलो आनी थंय मिसा गेल्या उपरांत मिसा वेळार म्हाका रावूंक जावना म्हाका एक तर भोगतालें मिसांतल्यान फाटी येयलो फाटी येवन सुमार 10 वरां जाल्लीं सकाळींची म्हाका फोन कॉल आयले एक सिस्टर म्हाका फोन करून विचारता फादर आमकां हांगा मिसाक फादर आपना लोक राखून आसा रामोस वयता तुमी दयाकर मिसा घेतात की म्हणून आतां येना म्हणून कशें सांगचें त्या हळ्ळेंत हांव आसता जावन सुमार एक 15 किलोमिटर पयस तें सेमिनार 15 किलोमिटर पयस एक ल्हानशें कोपेल आनी थंयसर लोक हजर आसा पाद्र्याक येवना ते मीस पेटोवंक घेवन पाद्र्याक येवना कित्याक म्हाका हांव नेणा आसलो त्या वेळार सिस्टर म्हाका फोन करून विचारता येतात की तुमी म्हणून आमी तुमकां वेहिकल धाडटा कार तुमकां पिकअप करून धाडटा तुमी येता की म्हणून म्हाका येता म्हळें पूण म्हाका सांगनातलें गेलो कशें मीस पेटोवन आयलो सांजेर म्हाका कांय सांगोना मागीर म्हाका मलेरिया म्हणून कळ्ळें मलेरिया म्हणून कळ्ळें म्हाका वखद काणगेलें जायना पूण वखद काणगे नासतना मलेरिया गुण जायना तशें म्हणून सगळ्यांनी म्हळें चायनाचें एक वखद मेळटा म्हणून आर्थिमीटर म्हणून एक गुळयो मेळटात तातूंत कांय बाधा जायना टुयरेन काडपाची गरज ना म्हणून हांवें आर्थिमीटर काडून गेल्यो गुळयो काडून गेल्यो मंगळारा काडून गेल्यो बुधवारा काडून गेल्यो ब्रेस्तारा निमाणो ब्रेस्तार म्हाका उठोवंक सुमार जावना त्या वेळार हांवें चिंतलें आतां अशें देवान म्हजी कित्या परीक्षा काडूंची की म्हणून आनी निमाणो शुक्रार म्हजो निमाणो म्हणून चिंतलें हांवें म्हजोय निमाणो शुक्रार तो म्हणून कित्याक म्हाका उठोवन बाथरुमा समज वचूंक जायनातलें तितलेंय म्हाका बोळ नासलें खाणा जेवणाची रूच नासली खावंक जेवंक जायनासलें आनी त्या वेळार दिसाकी म्हाका भोगलें देव म्हजी परीक्षा अशें कित्याक करता कित्याक अशें परीक्षा करता गे म्हणून पूण जाप म्हाका मेळोना कित्याक अशें करता म्हणून जाप मेळोना 2010 इसवी एप्रिलाचो मार्चेच्या 11ची तारीख आनी निमाणो शुक्रार एप्रिलाची 1 तारीख आशिल्ली निमाणो सोनवार आनी त्या दिसा म्हाका धाकटेर पळोवंक आयलो हांव आसले कडेन पळोवंक आयलो म्हाका सोडूंक नासलें म्हणून थंयचो तो धाकटे पापुआ न्यू गिनीचो तो म्हणालो फादर सिच्युएशन इज नॉट सो गुड बट यू सी म्हणालो तितली बरी ना पूण पळय म्हणून इन केस इफ समथींग हॅपन्स कॉल मी म्हणालो कळ्ळें जाल्यार म्हाका राती आपय म्हणून हांवें राती फोन करून सांगलें ताका
डॉक्टर आय एम नॉट फिलिंग वेल. ताका म्हणालो तो तुमकां आतां एडमीट जावंक जाय की म्हणालो आस्पत्रेक. आतां म्हळ्यार वरां 10:30 जाल्लीं. ताका हांवें म्हळें नो आय वील मॅनेज द नायट. कशें म्हणी कर राती हांव वाचून उरता की पळयता म्हळें. आनी वाचून उरल्यार फाल्यां सकाळीं आस्पत्रेक येता म्हळें. मागीर निमण्या सोनवारा आस्पत्रेक सीदा सकाळीं उठून डॉक्टर आयलो सकाळीं. आयलो ताणें म्हाका ग्लुकोज घालें सलायन. एका कुशीन ग्लुकोज आनी एका कुशीन इंजेक्शन क्विनीन म्हळ्यार गुळयो खावन गेले जायना म्हणून. तशें निमाणो सोनवार आनी पास्कल सायतार हांव आस्पत्रेन. सगळो हप्तो हांव बेड्डार. म्हाका पयले फावटी म्हज्या जिवनांत पास्कल बेस्ताच्या सूंक अवकाश मेळूंक नासलो. आनी त्या वेळार म्हाकाय भोगलें अशें देवान आमकां कित्याक करचें म्हणून. पूण त्या वेळार म्हाका आनी एक संदेश आयलो. देवाची मंडावळ विचित्र. आस्पत्रेंत जावन फाटीं घरा गेलो. हांव म्हज्या रुमांत आशिल्लो. म्हाका न्हिदिल्ले कडेच म्हाका सोलूंक आनी भोंवळ नासलें. जेवंक खावंक जायनासलें. आनी आमचे बरी हांगा पेज आनी चटणी आनी करून वाडटली जाणा ना थंय. तांकां पेज करची म्हळ्यार तांकां कळना. आमचे बरी आमचे बरी उकडो तांदूळ थंय ना. थंय सुरय तांदूळ मेळचो तो 2 मिनटांनी उकडटा. आनी तशें आसतना हांवें सिल्ली पेज करून जेवची आशिल्ली कश्टांनी म्हणलें बरी. आनी म्हाका एक संदेश आयलो फाटीं वच. फाटीं वच. फाटीं म्हळ्यार खंय आतां फाटीं वच. गो बॅक. गो बॅक म्हणलो शब्द. आनी कोण उलयता म्हाका हांव नेणा. म्हज्या रुमांत आसा हांव एकलोच आसा. हांवें तकली घडोवन पळयलें न्हिदले कडेच बेड्डार आड पडले कडेन. अशें उबें रावन न्ही. उबें रावन म्हाका पळोवंक नासलें. आनी हांवें विचारलें खंय म्हणून. मागीर हांवें म्हज्या भयणीक फोन केलें. म्हजी भयण म्हाका मोगाचें. ताका कितें जाल्यार हांव सांगतालो. ते म्हणटा तुका फाटीं इंडियाक येवं येत न्ही. हांगाय तुका मिसांव काम करी येत न्ही म्हणून. फाटीं इंडियाक येवन तुका हांगाय मिसांव काम करी येत न्ही. इतलीं वर्सां थंय गेली ते म्हणटा ते म्हाका काडल्या उतरां. हांवें तें चिंतूंक वचूना. पूण तें म्हाका सांगता तुका फाटीं इंडियाक येवन मिसांव काम करी येत न्ही म्हणून. आनी भावा भयणीनो हांवें येदोळ पर्यंत म्हळ्यार हांगा येता म्हणसर हांव हांगा येवन पावतलो म्हणून हांवें चिंतूंक नासलें. म्हाका हांगा एपॉयंटमेंट जाता म्हणसर हांवें चिंतूंक नासलें हांव हांगा येतलो म्हणून. डिवायन वचून हांगा आयकल्लें हांव हांगा येवन पळोवंक गेलां. कित्याक एसओडीचे पयल्या फावट जेरी आसतना हांगा आशिल्लो. जेरी म्हजो एका वर्स म्हाका सिनियर तो तितलेंच आमकां एकामेका बरी वळख आशिल्ली. आनी तशें आसतना हांगा आमचे एसओडीचे म्हणून हांगा आयिल्लो पळोवंक गेल्लो. पूण हांव हांगा एक दीस येवन पावतलो म्हणून हांवें चिंतूंक नासलें. देवाची मांडावळ. थोडे फावटी आमच्या पिडेद्वारे आमकां आमच्या कश्टाद्वारे देव आमकां दुसरी एक वाट दाखयता. दुसऱ्याच मिसांव आमकां तो दिता. पूण हें देवाचें काम. आनी देव आमकां विसरून काडटा. आनी देव आमकां विसरून काडटा म्हणून आमकां स्पश्ट कळटा जेरेमाया प्रवादीच्या बुकांत. जेरेमाया प्रवादीच्या बुकांत पयल्या वासरांत ओळ 4 आनी उपरांत ओळ 9 आनी 10 आमी वाचया. जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 4 and 9 to 10. सरीसपराचे उतार म्हाका पावले. तेन्ना सरीसपरान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांगासर जेरेमाया प्रवादीक विसरून काडून देव म्हणटा तुका हांव विसरून काडला. हांवें तुका विसरून काडला आनी हे काम तुवें करूंक जाय. कसलें काम तुवें करूंक जाय. हुमटूंक आनी मोडूंक. म्हळ्यार आशिल्लें तें खाण उडोवंक. कसलें तें खाण उडोवंक. कित्याक तें खाण उडयत जाय आमी. खंयचें तें समान न्ही. खंयचें बरें न्ही. खंयचें आमकां बऱ्याक पडना. खंयचें आमकां वायटाक वणवरता. असल्यो संगती आमी हुमटून काडूंक जाय. आनी जेरेमाया प्रवादीक देवान विसरून काडलें हेच कामा खातीर. हेंच मिसांव ताका ताणें दिल्लें. इस्रायल परचेंत त्या वेळार इस्रायल परचा देवातान पयस वयताली. देवाचें उतर तांणी मानून घेवच्या बदलाक देवाचो नियम शास्त्र पाळच्या बदलाक ते तांचेच नियम शास्त्र पाळून नाशिल्ले. आनी त्या वेळार देवाचेर होंदून रावच्या बदलाक देवाचेर पातयेर रावच्या बदलाक हेरां रायांचेर ते पातयेर रावल्ले. जेरेमाया प्रवादी देवान विसरून काडलेलो वत्तो प्रवादी जावन आशिल्लो. देखून जेरेमाया प्रवादी देव सांगता तुका आसलें नाका आसलें हुमटून काडूंक. आशिल्लें मोडून घालूंक.
आणि ताच्या उपरांत बरें आसलें लावंक म्हणजे एक नवें मिसांव देव ताका दिता. नवें मिसांव दिवन देव ताका म्हणटा आतां तुवें हें करूंक जाय. देव हें विसरून काडटा. आनी यिर्मयाह प्रवादी म्हणटा हांव म्हाका फावो घे सोम्या म्हणून. हांव म्हाका फावो न्हय म्हणटा तो, कित्याक हांव एक तरणाटो. म्हजें उतर हांवें सांगलें कोण कोण आयकता म्हणून. यिर्मयाह प्रवादी इल्लो खाव दिता भियेता. पूण देव ताका म्हणटा हांव तुजे सवय आसा. देखून हांवें सांगलें उतर तुका तुवें सगळ्यांक दिवंक जाय. आनी राष्ट्रांक आनी ताच्या वडिलांक तुज्या हाताक लावन दिता म्हणून, तुज्या अधिकाराक लावन तुका दिता म्हणून. म्हणजे देव ताणें विसुल्ल्यांक तो अधिकार दिता. देवाची मांडावळी आनी देवान रचयल्लें, देवान आसा केल्लें तें देव आमकां बऱ्या तरेन चलोवन दवरूंक ताच्या हुकमेकार आमकां तो बोळ आनी सकत दिता. आनी हेंच उतर आमी हाच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकता. आमी जाणा सांत पावल कितें करनासलो म्हणून. ताणें सांगच्या प्रमाणे तो इगर्ज मध्ये दगदून आसलो मनीस, इगर्ज मध्ये विरोध काम करचो मनीस. पूण तसल्या व्यक्तीक जेजू विसरून काडटा. आनी देखून सांत पावल आमकां सांगता ते वाचप आमी आयकलें, परतून आमी आयकुया. घरांत बरयल्या पत्रांत पयल्या वाचपांत पयल्या अवस्वरांत वळ 13 आमी आयकुया. आनी हांव सुदेव शास्त्रा प्रमाणे जियेतालो तेन्ना हांव कसो चलतलो ते विशीं तुमी आयकलां. सुदेव शास्त्रा प्रमाणे चलतालो तेन्ना हांव कशें आसलो म्हणलें तें तुमी जाणात म्हणटा सांत पावल. कितल्या भिरांकूळ तरान हांव पवित्र सभेक दग दितलो आनी तिची तेसवाट करूंक सोदतलो. तशेंच म्हजे परचे मदें म्हजे प्रायेच्या जायत्या प्रासड हांव कशें सुदेव शास्त्रांत प्रवीण जाल्लो आनी पुर्वजांचे संप्रदाय सांबाळून धरचे उर्बेंत हेरां सकटांक लजेक घालतलो. हें सगळें तुमी आयकून जाणात. पूण हांव पावलो कशें इगर्ज मध्ये दग दिल्लें म्हणून सर जाणात म्हणून तस्सो म्हणटा. पूण आतां कितें जालें? पूण हांव जल्माच्या आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो. पूण हांव जल्माच्या आदींच देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आतां पावलो देवाची परजा आनी जेजूच्या फाटल्या दरांक दग दितलो म्हणून देवा कळीत आसलें की खंडीतर कळीत आसलें. आनी तसल्या व्यक्तीक जेजू विसरून काडटना आनी तशें ताका भोगतना सांबाळ म्हणटा हांव असलो व्यक्ती जालो जाल्यार देवान म्हाका हांव जल्माच्या आदींच विसरून काडलो म्हणटा सांबाळ. म्हळ्यार देवाची मांडावळ आमकां आमच्या जल्मा आदींच आसता. आमकां हर एकल्याची देव एका कार्या खातीर विसरून काडटा. भाव भयणीनो, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी तें मिसांव कसलें म्हणल्यार देवूच आमकां दाखोवन दिता. आनी देखून सांबाळ आमकां सांगता ताका मेळिल्लें मिसांव हें मनशाद्वारे मेळिल्लें न्हय, मनशाने ताका शिकयलें न्हय. आनी देखून ताणें फरकड कसो तो बांदेल तो मनशान ताणें शिकलो न्हय म्हणटा तो देवानच म्हाका कळीत केलें म्हणटा. गॉड रिवील्ड हिज गॉस्पल टू मी and I am a messenger of this gospel. I am a servant of this gospel. देखून सांत पावल तो वांदेल प्रकट करूंक कितल्या रितीन खंयच्या गांवाक वचून कितले कश्ट काण तो प्रकट करूंक लागलो. आनी उपरांत सांत पावल सांगता आमकां आमच्या कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो आमकां सांगता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र पयलें पत्र 14वा वाचवार. थंयसर तो एक तुलन करून सांगता भासांच्या देण्या विशयांत आनी प्रावाद्या विशयांत. अशें भासांच्या देण्या विशयांत प्रावाद्या विशयांत सांगून तो म्हणटा आमी प्रावादपणाचे देणे आमी मागत जाय की म्हणून कित्या खातीर म्हणून तो आमकां सांगता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 14वा वाचवार आमी आयकुया. मोग जावंक तुमचे चिन्येचो शेवट आत्मिकतेनी अदीक करून प्रावादकडचे देणे सोडूंक तुमी अत्रेका. कित्याक विचित्र भासांनी उलयता तो देवा लागीं उलयता शिवाय मनशा लागीं उलयना. विचित्र भाषेने उलयता तो देवा लागीं उलयता शिवाय मनशा लागीं उलयना. पूण प्रभात करता तो आत्म्यान प्रेरीत जावन गुपीत संगती तो उलयता. तरी तो उलयता ते कोणीय समजना. पूण प्रभात करून उलयता तो मनशा लागीं उलयता. प्रभात करून उलयता तो कोणा लागीं उलयता? मनशा लागीं उलयता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रभात करून उलयता तो मनशा लागीं उलयता. मनशाच्या बरेपणा खातीर तो सांगता. मनशाक तो बुधबार दिता. मनशाक तो बरें शिकयता. विविध भासांनी उलोवचो तो देवाक देवा लागीं मागता. देखून विविध भासांनी उलोवचें आनी प्रवाद करचें ही दोनी तेणी बरी. पूण हांच्या खंयचे उत्तीम घे म्हणून आमकां सांबाळ स्पश्ट सांगता. मुंदरुया.
तो तांकां बोधन आनी उत्तेजन आनी बुजवण दिता. विचित्र भासांनी उलयता तो आपणाकच बोधन करता, पूण प्रवाद करून उलयता तो हक्के पुवी सभेक बोधन करता. तुमी सुमेस्तांनी विचित्र भासांनी उलयल्यार म्हाका खुशी, तरी ताचे किवरणी चड तुमी प्रवाद करून उलयचे म्हूण म्हजो अत्रेक. कित्याक प्रवाद करून उलयता तो विचित्र भासांनी उलयतले प्रास कितले की उत्तम. तुम्ही विचित्र भासांनी उलयचे म्हूण म्हजी खुशी म्हणटा सांबाळ कोरिंथांत बरोवन. कित्याक कोरिंथांत सबार भासाचे लोक सांगताचे येताले आनी तांकां सबार भासो येतालो जावन करो. विचित्र भासांनी उलयचे म्हणटा तो देवाचे देणे पळयता आपल्याक दिवचे ते बरें, पूण ताच्या किंवा ते खंयचे बरें प्रवाद करचे म्हणजे बरी शिकोवन बरें लिसांव हेरांक दिवचे. देखून प्रवादपणाचे देणे तुमी मागा म्हणून म्हणटा सांबाळ परतून परतून. आनी अशें आयच्या वाचपांनी आमकां पळोवंक मेळटा जेजू त्या विधवेच्या पुताक जिवन केले उपरांत तो लोक उद्गारता. एक महान प्रवादी, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उबो जाला. देवान मनशाची परजेची भेट केल्या म्हणून खंडी जावन आमकां प्रवादपणाचे देणे देवान दिवचे ते. आनी ते निजायकी बरें निजायकी वर्ते, कित्याक ते हेरांच्या सेवे खातीर म्हूण आसा. देखून सांबाळ आमकां सांगता कोरिंथांत बरयल्ल्या पत्रांत 14 वचन 12व्या वळीन ही देणी देवान दिवचे कित्याक म्हणून सांबाळ आमकां सांगता 12वी वळ. तशेंच तुमी आत्मीक देणी जोडूंक आशेतात जाल्यार पवित्र सभेचे वडावळीक गरज पडटी ती देणी उदांड मापान जोड घेवंक प्रयत्न करा. तुमी पळय सभेच्या वाडावळीक आतां आमकां दिल्ले देणे कित्या खातीर? आमकां देवान दिवची देणी आमच्या नांवा खातीर न्हय, आमी नांव जोडचें म्हणल्यार विरोधान न्हय, आमी प्रसिद्ध जायचे म्हणल्यार विरोधान न्हय. आमकां देवान देणे दिलें जाल्यार ते आमी पवित्र सभेच्या बऱ्यापणा खातीर उपयोग करचे म्हणून सांबाळ आमकां स्पश्ट सांगता. हांगासर जेजू त्या विधव स्त्रीयेक बरें करता, तिका तो समाधान करता, तिच्या कुटुंबांत एक आसरो आसोसो करता. म्हणजे एक प्रवादी तो ताच्या खातीर देवान धाडचो न्हय, ताचें नांव व्हड जायचें म्हणल्या खातीर न्हय, हेरांक ताचे मुखांतर हेरांक बरेंपण जावचे खातीर. देखून सांबाळ आमकां सांगता तें उतर आमकां मेळचे ते देणे खंयचेय देणे ते जावं दी ते आमी इगर्जमाच्या उदरगते खातीर उपयोग करचे म्हणली ताची आशा. देखून आमकां देवान दिल्ली देणी, आमकां ताणें दिल्ली तालंतां आमी हेरां खातीर उपयोग करी जाय. आमचें नांव जोडूं न्हय, आमचें नांव जोडून कितेंच मेळना, ते स्वार्थ जाता. आमी निस्वार्थी जाय जाय, हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी वावरी जाय. आनी तशें जाल्यार मात्र देवान दिल्ले देणे ते बऱ्या तरान उपयोग केले बरें जाता. आनी हांगासर थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो आमचे सांगत आशिल्ले मात्र बरे मनीस म्हणून, भायर आशिल्ले बरे न्हय म्हणून. आमकां गणन ग्रंथांत एक विचित्र गणित आयकोंक मेळटा. थंयसर देव मोइसेक दिल्लो आत्मो हेरांकी दिवंक आशेता आनी देव तांकां सांगता तुमचे मदल्या थोड्या मुखेल्यांक विसरून काडा म्हणून. ते 22-70 मुखेल्यांक ते विसरून काडटात, 72 एल्डर्स. पूण थंयसर देव तांकां पवित्र आत्मो दितना 2 जाण ते येवन वतले, ते तांच्या तमांत बसुल्ले. पूण जाल्यार देवाचो आत्मो तांकांय मेळटा आनी तेय प्रवाद करूंक सुरू करतात. ते प्रवाद करूंक सुरू करतना मोइशेच्या फॅन्स म्हणून ताका माननीवचे मनीस ते म्हणटात अरे ते दोगी तुज्या नांवी प्रवाद करतात आनी ते हांगा येवन वतले म्हणून. पूण तांकां कसली जाप मोइशे दिता म्हणलें आमी गणन ग्रंथ वाचया. गणन ग्रंथ 11वा वस्वार ओळ 26-29. दोग मनीस शिबिरांत रावले, एकल्याचें नांव एदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद. आत्मो तांचेर आयलो, ते शिबिरांतले भायर वचूंक नासले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्लीं. तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केले. एक तरणाटो मोइशेक इकोबार दिवंक धांवलो. ताणें म्हणलें एदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात. आपले तरणाटे प्रायेतावन मोइशेची सेवा करून आसलेल्या न्यूनाच्या पुतान जोसुआन ताका सांगलें मोइशे म्हज्या धन्या तांकां आडय. मोइशेन तांकां जाप दिली म्हजे पासत तूं मोसरी जालाय. सरीसपराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सरीसपरान तांकां सगळ्यांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. प्रवादी जाल्लो जाल्यार प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोइशे म्हणटा हांगा मोइशेचें मन पळया,
सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जालो जाल्यार म्हणटा तो खाली हे मात्र न्ही सगळी म्हळ्यार प्रवादी जावन आसा हेरांक बरें करूंक धाडिल्लो व्यक्ती आनी आमी हर एकल्यांनी त्या रितीन पळयल्यार आमी हर एकल्यांनी एक प्रवादी जावंक जाय हेरांक आमी बरें करूंक जाय वायट वाटेन वेचांक आमी बऱ्या वाटेन हाडूंक जाय कश्टुंच्याक आमी बुजवण दिवंक जाय आनी अन्याय करतल्यांक आमी बरें करूंक जाय अशे प्रवादीचो गूण हो गूण आमचे ते आमी रुता करूंक जाय देखून आयची वाचपाक भाव भयणीनो आमकां उलो दितात प्रावादपणाचे देणे मात्र न्ही पूण एका प्रावादी बरी जियो मोइजे तांकां सांगले प्रमाणे हर एकलो व्यक्ती प्रावादी जालो जाल्यार म्हणजे हर एकलो व्यक्ती देवा बरी चिंतून आसलो जाल्यार हर एकलो व्यक्ती देवा बरी दायळ जाल्लो जाल्यार कितलें बरें आशिल्लें म्हणून खंडी जावन आमकां हें साध्य आसा देखून ह्या मिसाच्या बळजबराक आमी मागया आमचे मदें सबार रितीन कश्टुंचे मनशां आसात आमी तांकां बरें करयेत एक बुजावणेचें उतर तांकां दिवयेत समाधान तांकां करयेत आनी कोणी कश्टल्यांक आमी तांच्या कश्टान पावयेत गरजेक पावयेत आनी खंडी जावन आमकां तो देवाचे बेसाव मेळटले ह्या बेसाव खातीर आमी आज ह्या मिसाच्या बळजबराक मागया सौम्या जीवन मुझे जी म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वस्वचे येऊन या वायडा सभे की तू सौम्या काळीज मोचे कलते मोळे ते दुःख कांतय ताजेर सारखे तुझे मोगान तुझ्या तू ते भर घे सौम्या जीवन मोचे जे म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वस्वाचे येऊन या वायडा सभे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वपदा देवा बाबा मानतात असलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आणि अखेपूर सभेच्या देवाक सर्वस्वर मानून घेऊ बापा तुझी भक्ती करून आमी तुका वखदां ज्या बलिदानाचेर तुजे दायाळ दिश्ट घाल ही भेटवणी तुका मानव आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वसूया यश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पजुदरा आनी सासणाच्या देवा सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो इतल्या कणवळ्यान तुवें आमच्या मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय जे जेजू सगळें तुका मानताले तेन्स आमचे सगळें तुका मानवंक पाताक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जियोंक तुवें ताका पाळटयलोय आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देवणी होगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी सगळ्या भक्तां बराबर संतोशान आमी ह्या संवसारी तुजी स्तुती गायता निरंतरी
Povi दरबाराचो सर्वेस पोरतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ओ सर्गी तुका जय बापा खरंच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कस मरण ससंगव्याच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचे हे रगत पातकांच्या पासून मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वरावतले हे म्हज्या उडासा करात भावार्थाचो गोड परगटुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवन कोणा बोरवी तुवे आमकां सोडलाय सोमिया संसाराच्या सोडगुंडारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ताचे जय बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेला तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा लुईस पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवन सबरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबनीची काकूट कर तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता बापा आमकां आरमळे देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिच्या पती संगाती भगवान दंड आनी सूर कणीत काम मनोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सांदार नोळम सगडणार सान जोसेफ तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन सांगता आमी मागया आमच्या आमच्या बापा बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सगळ्यांचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पतकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय
कित्याक राजवडची पदवी आनी महिमा तुजी सत्नाच्या सुचना. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. त्याच मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची शेळये संसाराचे पाप घातले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप घातले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराची आनी आमची सर पदकां धुवन काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी निजायची सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. सर्व सोहा सोदून करो उजवाड तुजे लागी आसा सोमिया म्हाका जिवी दिवचे भुता. सर्व सोहा सोदून करो माय पार तूच इश्ट म्हजो सोबिया तुजो मोग म्हजो उसवा. जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण आमच्या पिडांक एक बरें वखद ताचे वरवीं सर पत्कंतली आमकां सोडून तुजे कशे प्रमाणे सवलंक आमकां घटाय दी. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार काळसा येशूच्या पात्या बसवणेच्या मोखला सगळेच लास्या आमकां
मोगान सगळे स्लाव